बायणा बीच ब्युटिफिकेशन आमचो मेन हेतू आसलेलो आनी ताका लागून हें गोवा टुरिजमान आमचे कसून लँड घेवन हांगा ब्युटिफाय करपाचें थारायलेलें. मुन्सिपालिटीन सगळे प्रमाणे ताका एनओसीस दिल्लेले आसा आनी जसो आमकां प्लान दाखयलेलो आयज हांव इन्स्पेक्शन करपाक येयलेलो आसा त्या प्लाना प्रमाणे कांयच ना जावं. एक्चुली जी हांगा जे बायणा बिचार ट्रेडिशनल्स जे वर्साचे गणपती विसर्जन करपाक हांगा लोक येता प्लस हांगा ते बिचाचेर भोंवपाक जे लोक येता तांकां एक स्टेप्स आसलेली ती ट्रेडिशनल स्टेप्स आसलेली ती तेंच्यांनी मेनटेन करपाक जाय आसलेली. आयज तुमी पळयता आसले थंय ती स्टेप्स हांगा ना. हांगा आमची एक लोकल एक्स चेअरपर्सन क्रिस्तीन ही आपले पयशे घालून थंय बारीकशे स्टेप्स आयज करतना म्हाका दिश्टी पडले. हांव खरें ताका एप्रिशिएट करतां आनी आयज थंय स्टेप जावपाची सारकी गरजेची आसा. ऑलरेडी हेमी हांवें इन्स्ट्रक्शन दिला ते हांकां टुरिजमाचे कोण डेव्हलपर कोण आसा तांकां आफय आनी हांगा त्या जाग्यार ते स्टेप्स मेनटेन कर म्हणून. While chairperson also said that the upcoming jetty on the Baina beach has not been given a no objection certificate. Tachi pipeline asa maka safety jay hanga whereas tenje ji hanga agata ji municipality ji NOC kai gungna recently maka ta kon ile ki jetty ji banta tenje ji municipality ji NOC gungna atanga request karta tenje ji proper channel vaspache municipality kade NOC gheupache ani asle naka jale samaj ujo bijo lagtale mai municipality responsible javche na. Video journalist Prasad Naik from Vasco for HCN.